हांव तोरशे झेडपीचो कॅन्डिडेट. आयज आमी ओझरी हांगा डोर टू डोर कॅम्पेन करतात. आयज प्रचंड असो प्रतिसाद आमकां मेळटात आनी प्रत्येक जाण सांगतात की तुमी फुडें वचात, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा. हेचे पयलीं फाटल्यान आसले, आतां हेचे फुडें तुमच्या फाटल्यान उरतले अशें आमकां प्रत्येक कडेन मेळटा उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद. आनी तेच्या वयल्यान म्हाका दिसता आनी आमच्या प्रवीण भाईन केल्ली कामां जी आसात ताच्या वयल्यान म्हाका अशें दिसता की आमचो सीट निश्चित आनी 100% आमी जिखतले. इतलें सांगून म्हजी दोन मिनटां सोंपयता. आयज आमी ओझरे गांवान आसा, जे आयज आमकां ओझरे गांवान आमचे भाजपाचो जो आयज आमचो उमेदवार दिल्लो आसा, जो आमचो राघोबा कांबळी, तो आयज आमच्या ओझरे गांवान हांगासर डोर टू डोर कॅम्पेन आमी चालू केल्ले आसा ताका घेवन. आनी आयज आमकां बरो प्रतिसाद आहा कित्याक ओझरे गांवान जे आयज आमकां सगळे लोक भायर सरलेले आहा. कितें दिसता हे हितून कितें आमचो ऑलरेडी हो सीट जिखलेलो, जिखलेल्या हितुनूच आसा. तेका लागून हांव सगळे लोक हांगासर जमलेले तांकां मना काळजांतसून thanks म्हणटा. आनी डोर टू डोर तुमी सगळे जाण येवचे अशेंच. आनी दुसरे कडेन आमचे बऱ्यान बरे हे प्रतिसाद मेळटा, जे आयज आमचे तोरशा तोरशाची सीट आमी 100% आमी हे जिखतलेच अशें म्हाका दिसता. आनी जे पळय आयज हांगासर दोन कॅन्डिडेट रावल्ले आसा, ते आतां अळमी कशी भायर सरलेले आसा ते. तेका लागून तेंचेर लोकांनी लक्ष दिवन कित्याक दवरचें न्हू. जे आयज हे येयल्ले आसा तेंच्यांनी कांय काम करूंक ना आसा. हे आयज आमचो बीजेपी सरकार काम करता, तो सगल्यांक खबर आसा कशें काम करता आनी कितें डिवलप आमच्या पेडण्यान केल्लें आसा. आनी तेका लागून आयज आमचो लोकांनी अशें हे धरलेलो आहा निर्णय, कितें सगळे जाण भायर सरलेले आनी कमळाकूच मत मारतले. तेका लागून इतले लोक हांगासर दिसता. भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा. भारत माता की. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.